नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. आयज संसदेची दोनूय सभाघरां अनिश्चित काळा खातीर तहकूब केली. ह्या सयत ह्या वर्सा 28 जानेवारीक सुरू जाल्लें संसदेचें अर्थसंकल्पीय अधिवेशन सोंपलें. लोकसभेंतल्या आपल्या समारोपीय भाशणांत सभापती ओम बिर्लांनी अर्थसंकल्पीय अधिवेशना वेळार सभाघरांत 93% कार्यक्षमता नोंदयल्याचें अधोरेखीत केलें. सभाघराची एकूण 31 अधिवेशनां जालीं. अधिवेशना वेळार 12 सरकारी विधेयकां सादर केलीं आनी 9 विधेयकां मंजूर जालीं. हातूंत वित्त विधेयक 2026, दिवाळखोरी आनी नादारी संहिता सुदारणा विधेयक 2025, आंध्र प्रदेश पुनर्रचना सुदारणा विधेयक 2026, जनविश्वास तरतुदी सुदारणा विधेयक 2026 आनी केंद्रीय सशस्त्र पुलीस दळ सामान्य प्रशासन विधेयक 2026 आस्पावता अशें बिर्ला हांणी सांगलें. ये सत्र 28 जनवरी 2026 को आरंभ हुआ था. इस सत्र में हमने 31 बैठकें की जो लगभग 151 घंटे और 42 मिनट तक चली. सत्र के दौरान 126 तारांकित प्रश्नों के उत्तर दिए गए. माननीय सदस्यों ने लोकमत के 226 मामले उठाए गए. सभा में नियम 377 के अधीन 626 मामले उठाए गए. राज्यसभेत आपल्या समारोपीय भाशणांत अध्यक्ष आनी उपराष्ट्रपती सीपी राधाकृष्णन हांणी म्हळें की सभागृहाचें कामकाज एकूण 157 वरां परस चड तेंप चल्लें आनी ह्या अधिवेशनाची उत्पादकता सुमार 110% आशिल्ली. तांणी म्हळें की संसदेच्या तिनूय अधिवेशनां पैकी अर्थसंकल्पीय अधिवेशनाक अग्रस्थान आसा, कारण तें फक्त तिनूय अधिवेशनां मदीं सगळ्यांत व्हडूच न्हय तर राष्ट्राच्या विकासाची दिशा थारावपावतूय सगळ्यांत म्हत्वाचें आसा अशें तांणी म्हळें. Functioned for a total of 157 hours and 40 minutes. The productivity of this session stood at 109.87%. During the session, we had the opportunity to raise 117 questions, 446 zero-hour submissions, and 207 special mentions. This session also witnessed the re-election of Sriman Harwanji. I also thank the leader of the House, the leader of the opposition, untiring efforts of the Secretary General and his team. I also thank the print and electronic media for covering the proceedings of the House. लोकसभा आनी विधानसभेत बायलां खातीर 1/3 आरक्षण लागू करपाच्या उद्देशान हाडिल्लें संविधान 131वी दुरुस्ती विधेयक लोकसभेत मंजूर जावपाक शकलें ना. लोकसभेत उपस्थित आशिल्ल्या एकूण 528 सदस्यां पैकी ह्या विधेयकाक 352 मतांचें 2/3 भोवमत मेळपाक शकलें ना. विधेयका वेल्या मतदाना वेळार 298 खासदारांनी विधेयकाचे वटेन आनी 230 खासदारांनी विरोधात मतदान केलें. लोकसभा अध्यक्ष ओम बिर्ला हांणी मतदानाचो निकाल जाहीर करतना सांगलें की विधेयक मंजूर जावपाक आवश्यक भोवमत मेळूंक नाशिल्ल्यान ह्या कायद्याचेर मुखार वचप शक्य ना. विरोधी आघाडीचेर टिका करतना गृहमंत्री अमित शाह हांणी म्हळें की बायलांक हक्क दिवपाच्या निर्णयांत विरोधकांनी सदांच माघार घेतल्या आनी सगळ्या विशयांत तांचो विरोधूच आसता. गृहमंत्र्यांनी विधेयक अयशस्वी जाल्ल्याची खोस मनोवपी विरोधी पक्षांचेर टिका केली. महिला आरक्षण विधेयक का विरोध, हमने 370 समाप्त की, उन्होंने विरोध किया. राम मंदिर बनाया, विरोध किया. सीए लाए, विरोध किया. 3 तलाक खत्म किया, विरोध किया. नक्सलवाद खत्म किया, विरोध किया. आतंकवाद को सत्ते में डाला, विरोध किया. सर्जिकल स्ट्राइक, विरोध किया. एयर स्ट्राइक, विरोध किया. 6 पूरे सोचे बगैर नरेंद्र मोदी जी जो कर रहे हैं इसका विरोध करने का ठान लिया. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज राती 8:30 वरांचेर राष्ट्राक उद्देशून उलोवप करतले. बायलां आरक्षण दुरुस्ती विधेयक लोकसभेत संमत जावपाक जाय आशिल्ले 2/3 भोवमत मेळोवपाक अपेस आयिल्ल्याच्या फाटभुंयेर हें तांचें उलोवप आसा. आयज संवसारभरांत जागतीक दायज दीस मनयतात. हो दीस सांस्कृतीक आनी सैमीक दायजाची विविधता आनी म्हत्व हाचे बद्दल जागृताय वाडयता. उपराष्ट्रपती सीपी राधाकृष्णन हांणी आयज जागतीक दायज दिसा निमतान शुभेच्छा दिल्यात. भारताचे समृद्ध सांस्कृतीक आनी सैमीक दायज देशाच्या सभ्यतेची खोलता, विविधता आनी चिरस्थायी मुल्यांचो पुरावो आसा अशें तांणी म्हळां. IPL क्रिकेटांत हैदराबादच्या राजीव गांधी आंतरराष्ट्रीय स्टेडियमार सनरायझर्स हैदराबाद आनी चेन्नई सुपर किंग्स हांचे आड खेळ जातलो. सांजवेळा 7:30 वरांचेर ही मॅच सुरू जातली. भारतीय हवामान खात्यान आयज मध्य प्रदेश, छत्तीसगड, महाराष्ट्र, ओडिशा, रायलसीमा आनी तेलंगणा हांगा उश्णतायेच्या ल्हारांचो अदमास दिला. ही आसा ही कळोवणी. आकाशवाणी पणजी न्यूज रिडर कम ट्रान्सलेटर ह्या तात्पुरत्या कराराचेर अर्ज मागयता. उमेदवार पदवीधर आसपाक जाय. पिराय 21 ते 50 वर्सां मजगतीं आसची. कोंकणी भाशेचें बरें गिन्यान आनी इंग्लीश कोंकणी आनी कोंकणी इंग्लीश अशें अणकार करपाची कुशळटाय.
प्रसारणा खातीर योग्य आवाज, निवड प्रक्रिया, लेखी परीक्षा आनी मुलाखत अशा 2 पावंड्यार जातली आनी अर्ज धाडपाची निमणी तारीख 17 मे आसा. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आमच्यो मुखावेल्यो राष्ट्रीय खबरो ऐकात फाल्यां सकाळच्या 8:40 नमस्कार.